नो प्रॉब्लेम पुढे ना बेटर बेटर सारखे मी ना म्हणताय सारखे शिफ्टेड देअर परफेक्ट ना पाऊस प्लंबिंगची लाईन ती बंद झाली पावसाची नाही पहिले आम्ही 6 महिन्या पयलीं JSW कडेन प्रपोजल घाल्लो की अंडर CSR हो ग्रावंड मातसो रिपेर करून दिवचो म्हणून. हाज्या पयलीं हो ग्रावंड आमचे कंपाउंड वॉल मोडिल्लो आशिल्लो. भितरलो जो इंडोर स्टेडियम आसा थंय खुबशे आमचे लोक भुरगे बॅडमिंटन खेळटात आनी तो खूब वायट कंडिशनान आशिल्लो. उदर भितर सिपेज जातालें, कबुतरां वचून थंय पुरुशेपणां करतालीं, हारशे फुटिल्ले, वॉशरूम सारके नाशिल्ले. अशें करून इतलें आसतना पसून थंयचे आमचे जे वास्कोकार भुरगे आसताले ते वचून खेळटाले थंय. सो तांणी एकदां म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की हें सगळें मातशें आमकां करून दी म्हणून. सो आमी गव्हर्मेंटाकूय सांगिल्लें, पूण गव्हर्मेंट आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स घेतल्या कारणान ते म्हणपाक लागले की हांगा मातशें सेकंडरी हें करया. सो आमी CSR थ्रू JSW एप्रोच केलें आनी हें सगळें जें आमी सांगलां म्हणजे आमकां बेंचीस घालून दिया, रातचे भुरगे हांगा खुबशे येता खेळपाक आनी काळोख आसता तेन्ना लायटींग करून दिया आनी कंपाउंड वॉल फुटिल्लो आसा तो करून दिया. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आमी सांगल्यो. इंडोर फूल स्टेडियम आसा तो रिपेर करून दिया. आनी आज अरावंड 50% वयर म्हणजे अरावंड 70% पसून म्हणल्यार आतां कामां कंप्लीट जाल्या. 19 डिसेंबराक आमी हो ग्रावंड म्हणजे इंडोर स्टेडियम जो भितर बॅडमिंटन कोर्ट आसा तो ओपन करपाक सोदता आनी हें सगळें रिपेर करपाक सोदता. आनी लायटी घाल्ल्या कारणान कितें जातलें की जे भुरगे थोडे रातचे आसा, थोडे वॉकिंग करपाक सोदतात नाजाल्यार आनी कितें करपाक सोदतात, सो हो ग्रावंड तांचे खातीर एक वॉकिंग ट्रॅकूय जातलो. भुरग्यांक थोड्यांक हेंय करपाक मेळटलें, खेळपाकूय मेळटलें आनी बरो जातलो. त्या खातीर आज आमी एकदां फायनल पळोवणी करपाक आयिल्ले. आतां पळयता तुमी हांगा हें आसा स्पॅक्टेटर्स सिटींग आसा पूण ते सगळे मोडिल्ले आसा. हे सगळे रिपेर करून म्हणजे आमच्या वास्कोच्या भुरग्यां खातीर, थोडे हांगा फुटबॉल खेळटा, थोडे क्रिकेट खेळटा, सगळे तरेतरेचे भुरगे. आतां तुमी थंय पयशे खो खो खेळपा आयल्या. सो ही फर्स्ट फेज आसा. फर्स्ट फेजान आमी हें करता आनी सेकेंड फेजान ग्रावंड बरो करप. जमता जाल्यार हे जे टर्फ आसा तो टर्फाक मातशें कितें तरी करप आनी वयलो पॅविलियन ओपन करप. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आमी सेकेंड फेजीन करतली. सो फर्स्ट फेज आमी बाय 19 डिसेंबर आमी ओपन करतली भुरग्यां खातीर. प्रश्न एसेंब्लीन रेज केल्लो की गव्हर्मेंट जेन्ना इतलो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ते फक्त भायल्या लोकां खातीर आसचें न्ही, आमचे गोंयकारूय थंय खेळपाक जाय म्हणून आमी हें मांडिल्लो. आनी तेन्ना आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर गोविंद गावडे सरान ते एग्री जावन भुरग्यांक केल्ले. आतां पयलीं आमी वेदांता वुमन्स लीग जाली थंय, बाकीचे स्पोर्ट्स चलता. खूब जाणांनी आमकां एप्रोच जावन थंय स्पोर्ट्स म्हणजे आमचे मेन हेतू आसा की भुरगीं जी आसा ती ग्रावंडार आसपा जाय. नाजाल्यार आज आमी पळयता की सगळींच भुरगीं मोबायलाचेर आसा. पयलीं आमी जशें सांजचे जाली की ग्रावंडार येताले, तशी सगळीं भुरगीं ग्रावंडार आसपा जाय आनी ताच्या खातीर जाता तितलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर भुरग्यां खातीर करप, इतलोच आमचो हेतू आसा. हो जो ग्रावंड आसा बुटेबाट ग्रावंड आमी म्हणटा, अशें तुमी केन्ना हांगा पळोवंक शकतात डेली बिजी आसता. डेली बिजी आसता ग्रावंडार. फिल्डार भुरगीं खेळटा, जाणटे खेळटा, व्हडले खेळटा. तसोच इंडोर आसा. इंडोर जो स्टेडियम आसा भितर बॅडमिंटन खेळपाक लागून हांगासून वास्कोसून न्हू वास्को भायरसून लोक मुद्दाम येता आनी खेळटा. पूण एकदम बॅड कंडिशनान आसलेले खूब बॅड. हांव आमच्या दायेचे देव बरें करूं म्हणटा, हेंचे सगळ्यांच्या वाटेन जे खेळटा हांगा आमचे कडेन
निखील आसा डॉक्टर निखील सगळे जाण हांगा खेळटात. तेंच्यांनी भितर रिक्वेस्ट करून दाजी बाबान ते एकदां सांगून JSW सांगून ऑलमोस्ट कंप्लीट केलेलो आसा. तेचे भायर सुद्दां आनीक थोडें काम आसा. म्हाका एक सांगून बरें दिसता की ही जी जे पोल घालता पळय लायटीचे पोल घालता ज्या कारणान हांगा जो उजवाड पडला हांगा जो काळोख पडटा तो उजवाड पडटा तो खंयच बरी गजाल आसा. एक सांगूंक सोदता बाबा आमदाराक सुद्दां की हे जे केल्ले इनिशिएटीव घेतल्या पळय ते ग्रावंडाची एक कमिटी आसता गव्हर्मेंटाची एक कमिटी आसता ती कमिटी म्हाका दिसता एक्टिवेट करपाक जाय आनी ती कमिटी एक्टिवेट करून आमचोच लोकल कोण एक्टिव स्पोर्ट्समॅन आसा ताका एक प्रेसिडेंट करपाचो. म्हाका दिसता निखील हांगा सारको आसा की तेणी हांगा रावन कोण तरी कोण ती आमची लोकल कमिटी समज हांगाली जाली जाल्यार हांगा कितें प्रॉब्लम आसा सॉर्ट आवट जातले आनी नो डावट आतां सगळे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जायत आसा. हांव ते आनीक म्हाज्या वळान पडटाय म्हणून हांव आनीक तेजे देव बरें करूं म्हणटा. एकूच ग्रावंड जो वास्कोन ओपन आसा बाकीचे ग्रावंड तुम्ही पळयले जाल्यार कोणाक काय करूंक मेळना पूण हांगा सगळे वाठारांत जितले वास्कोचे बायणां आमचो वॉर्ड मेस्तावाडे बेलाबाद सगळे हांगा येता खेळपाक. पूण ह्या ग्रावंडाची परिस्थिती बिकट आसलेली पूण खंय तरी आमदारान इनिशिएटीव घेवन आतां मातसो रिपेर वर्क करून सांगलें न्ही. पण इवन तो ग्रावंड जो फील्ड आसा ती मातशी बरी ना म्हणून तेंचे सेकंड फेसान ती करता म्हणलें. पूण बरी गजाल भुरग्यां खातीर की ल्हान भुरगे आसूं ना व्हडले आसूं सगळे ह्याच ग्रावंडाक लायक करता आनी सगळ्यांक लागीं पडटा आनी सगळे एक्टिविटी हांगाच जाता. हांव दाजीचें परत अभिनंदन म्हणटा आनी बेगीनचे बेगीन हें काम सुरू करून 19 डिसेंबराक तरी सुरू करपाचें म्हणटा. हांव आमच्या आमदार बाब दाजी साळकर तशेंच चेअरपर्सन गिरीश बोरकर आणि काउन्सिलर वॉर्ड नंबर 12 दीपक नायकाचे आभारी मानता. मेन म्हणजे तांच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतला विथ द बॅकिंग ऑफ JSW अंडर CSR. हो कोर्ट जो आमचा आसा पळय बॅडमिंटन कोर्ट एट बुटेबाट तो सद्या निग्लेक्टेड. आमी सदां खेळटा हांगा पण कांय कारणाक लागून दिसता मेंटेनन्स बरोबर जायना. मेन कारण आशिल्लें पळय पावसान उदक गळटा थंय लायटी बरोबर नाशिल्ल्यो आनी प्लेईंग सर्फेस सारके नाशिल्ले. सो आमदारान आनी बाब दीपक आणि बाब गिरीशान विथ JSW अश्योर केला की सगळे करून घेतले आणि आमी सुद्दां इंट्रस्ट घेतले आणि हे फुडें वचून ही फॅसिलिटी बऱ्यांतली बरी जातली अशें अपेक्षा आसा आणि जातलीच शुअर.